ह्या दिसांनी खूब ड्रावनींग केसीस जाता आनी स्पेशली ल्हान ल्हान भुरगे जे हितूंतल्यान हें जाता. सो वॉट इज युअर से बिकॉज दोगूय बराबर आसा एज वॉटर मिनिस्टर WRD. एक आव्हान करता, अपील करता लोकांक की गरमेक लागून उदका कडेन वचपाक जाय हें स्वाभावीक जालें. पण भुरगीं बाळां जीं आसा पळय न्ही हांकां उदका कडेन वचपा संबंदी शिटकावणी दिवपाक जाय. वच्चें आनी गेलीच जर जाय जाल्यार तांचे कडेन जाणटेले कोण तरी आसूंक जाय, जाणकार आसूंक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. आनी अशें प्रकारचें आव्हान तमाम न्हंयचे देगेनी जे लोक रावतात तांकां म्हणजे आव्हान आसा की जीवन जें आसा खूब म्हत्वाचें आनी तें सांबाळपाक जाय. आनीक त्यामुळे त्या सांबाळपा संबंदी सगळ्यांनी आमी काळजी घेवच्या मोठ्या प्रमाणात घेवपाक जाय. व्हडले व्हडले कॅनल्स आसा. सो ऑफिसरांक बा इन्स्ट्रक्शन बा तुमच्या कडच्यान गेल्या की बाबा अशें भुरग्यांक जाल्यार इवन आमी सायन बोर्ड्स लायिल्ले आसात. न्हंयचेर सुद्दां काही ठिकाणी सायन बोर्ड्स लायिल्ले आसात. पूण तरी आसतना काही भुरगे नकळत वतात. पळय काल एग्जाम्पल गजाल घडल्या पळय न्ही ती 6 वर्सां 10 वर्सां भुरगो. सो वॉट इज युअर से ऑन दीस इश्यू. जशें सुभाष भाऊ शिरोडकरान सांगलां तशेंच आमी सगळ्यांनीच काळजी घेवपाक जाय. कायदे कितलेय केले आनी कितलेय सायनेजीस लायल्यो, कितलेय तुमी ऑफिसरांक सांगलें, सगळे जागा प्रोटेक्ट करपाक शकत ना. सो एवरी फॅमिली आयज आमकां परत एक फावटी एवरी स्कुलान ह्यो मॅसेजीस दिवपाक जाय की सकाळ फुडें एसेंब्लीक सेशनान सांगपा जाय गरमी जाता हें सगळें बरोबर आसा. पूण वता आसतना तुमी पळोवपाक जाय उदकाचें डेप्थ आसा. अननोन प्लेसीचेर तर बिलकूल वचपाकच जायना. आनी आयज प्रत्येकाच्या घरा कडेन थंड जावपा सारकें म्हणजे उदक पावता. आनीक अशें एडवेंचर करपा खातीर अशें पिकनिकेक गेले नंतर कांय समजना केन्ना कितें जातलें तें खबर ना. म्हणून अनवळखी प्लेसीचेर सगळ्यांनीच हें घेवपाक जाय. आनीक एल्डरली मनीस बरोबर आसून पोवपी मनीस बरोबर आसूनच हें काम करपाक जाय. कांय वेळार खूब बरे पोवपी पसून हातून भितर फसतात. कारण दर्यान भितर पांया पंची मातीय वता आनी खुबशे फावटी कळना अकस्मात एक व्हडले लार येता आनी घेवन वता. हांव सुक्यार आसा, खूब फावटी आमी पळयतात की आमी सुके आसा म्हणून थंय वतात आनी एक व्हडले लार येता आनी अकस्मात घेवन वता. ह्यो गजाली केन्नाच उदका कडेन आनी उज्या कडेन खेळपाक जायना. हें आमच्या जाणट्यांनी सांगून दवरलां. आमी तें मानपाक जाय. थँक्यू.